काल गाडयेन पडल्या आणि कितें जालें काय कळना, पण आज आमच्या गांवचे सुपुत्र प्रसाद गवंडी हांणी दाखवलो चेडो आयज काम करता की जेणे करून कोणी पडचे न्हू निदान की दमकेता गेला. आज पंचायतीकय खबर आसा, पंचायतीन मतदान लक्ष घालूंक ना अशें म्हाका म्हणटा दिसता. पण हांव तेजेर कांय गुन्यांव घाले ना. पण जे ट्रकवाल्यांनी हांव घेवन गेला तेणे बांदपाक जाय आसलें ताडपत्री प्लॅस्टीक ती काय बांदूंक ना. पडात जाल्यार त्या कारणी जगणूच ना अशी हानिकारक अशी गोश्ट आहा. काय हे काम करपाक दाखवून खूब वावरता अजून आनी कोण कामाक ना, कोण पळोवंक ना. आनी हे सांजच्या वेळार आज तो कामा वयल्यान येवन प्रसाद गवंडी स्वता हे साफ सफाईचें काम करता. खरोखरच धन्यवाद म्हणपाचो प्रसाद गवंडी आनी तेच्या धाकटुल्या चेड्याक. जेणे करून खंय तुका प्रत्येकान आपले जबाबदारी समजान खंय जर रस्त्यार कितें खड्डो पडला जाय आनी कितें जालें जाय जाल्यार त्या मनशांनी अशें काम करून एक रस्तो मोकळो करचो, न्हू वाट पळोवपाची कोणाची. वाटेक तरी म्हाका दिसता रेती पडलेली, ह्या वाटेन सगळो लोक गेला येयला, पण एकट्याच्याय तकलेन असो विचार येना की बाबा ती साफ करया. पण आतां हो प्रसाद गवंडी तेचो चेडो आनी हांव हे तिगांयांनी मेळान आतां मिनिमम 3 किलोमिटर रेती भरून सायटीन काडलेली आसा. आनी हो जो प्रसाद गवंडी जे काम केलें तेका म्हाजे तरेन तरी खूब शाबासकी दिता की आमच्या गांवच्या प्रत्येक नागरिकान आपल्या परीन जाणारी सेवा ही करची अशें म्हाजें मत. आनी हांव काय व्हडलो कोण न्हू, पण तरी सुद्दां ह्यो ज्यो जाती पडटली दिश्टी पडटा पळय त्यो आयज आमी एकठांय केल्लेले आहात 3 मनशांका वांगडा. तेन्ना अशेंच काम इतरांनी करचें अशी म्हाजी तेंकांय घेण. बरें प्रसाद, हांव तुका खूब एक शाबासकी दिता त्याच बरोबर त्या भुरग्याकय. आनी त्या धाकटुल्यान जें काम केलां तें खरें वाखाणण्या सारकें आसा. तेन्ना तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी